क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे या कार्यक्रमाक आसरे टीव्हीच्या सर वीक्षकांक हांव स्वागत मागता। फाटल्या एपिसोडांत आमी पळयलें हांगासर दानियल प्रवादी नेबुकदनेझर रायाक पडलेल्या स्वप्नाचो अर्थ सांगता ते तुमी पिक्चरांत हांगा पळयतात। हांगासर दानियल ताचो अर्थ विवरण त्या स्वप्नाचो स्वप्न कितें पडलें आनी त्या स्वप्नांत कितें दिश्टीक पडलें आनी ताचे अर्थ हांगासर तो विवरण दिता। हांगासर म्हणटा पयली ताजी त्या मुर्तीची तकली भांगाराची जावन आसली म्हणटा। वय त्या काळार नेबुकदनेझर रायाच्या काळार आमी हिस्ट्री पळोवंक गेल्यार क्रिस्तपूर्व 605 थावन क्रिस्तपूर्व 539 वर्सां म्हणसर ते नेबुकदनेझर रायाच्या काळांतलो भांगाराचे वर्स म्हणटात। त्या संदर्भार सगळ्या संवसारांत लोक राय इतल्या बऱ्यान पळयतालो की थंयसर लोक एक सुवर्णयुगा कन्नडांत आमी सुवर्णयुगा म्हणटा तसलो एक प्रसिद्ध म्हळ्यार एक बरो काल तर नासलो म्हणटात। ताका दानियल म्हणटा तूं ती तकली जावन आसाय तूं आनी हें तुजें काळ म्हणून ताका विवरण दिता। तुज्या काळा उपरांत एक राजयूद्ध जातलें ह्या संवसारांत तें जावन आसा तुजें हर्द्याची पट्टी म्हणटा। हांगासर सिल्वर ह्या रुपयाचें म्हणटा रुपयाचें जावन आसा तें जावन आसा मेदी आनी पर्सियाचे राय येतले संवसारांत ते बळिश्ट जातले। कशें नेबुकदनेझर प्रसिद्ध जालो की ताच्या काळा उपरांत पर्सियाचे आनी मेद्याचे आनी पर्सियाचे राय येवन संवसारांत ग्रेट रुलर्स ते जातले। हें घडतलें हें घडलें मागीर क्रिस्तपूर्व 539 क्रिस्तपूर्व 331 इसवेंत आमी हिस्ट्री वाचयत मेद्या आनी पारसी हे राय सगळ्या संवसारांत ते ग्रेटेस्ट राय जावन ते आळविके करतात तांचे राज्यभार करतात। ताच्या उपरांत स्वप्नांक पडलें त्या मुर्तीचे पेंकाट तें जावन आसा तांब्याचें म्हणटा। तांब्याचें ते पेंकाट म्हण थंय आमकां चित्रांत दिश्टीक पडटा तें जावन आसा ग्रीक राय म्हळ्यार अलेक्झांडर आमी पळयता थोड्याच वर्सां चड आसलो तो क्रिस्तपूर्व 331 थावन क्रिस्तपूर्व 168 म्हणसर ग्रीक राज्य सगळ्या संवसारांत प्रसिद्ध जाल्लें। भारताक म्हणसर तो आयिल्लो आनी ताचें राज एकदम बळान बेगीनच सगळ्यांनी प्रसारण जाल्लें आनी ताचे राजवटी कोणाक मेद्या पर्शिया रायांक तो सोलवून ह्यो आडळतेक येता आनी ताचें राज संवसारांत आमी पळयता। तशेंच ताच्या उपरांत येतलें रोमन साम्राज्य म्हळ्यार ताचे जांगलां म्हणटात ते जावन आसात लोंकडाचे। ते क्रिस्तपूर्व 168 इसवी थावन क्रिस्त शका आफ्टर एडी म्हणटात 476 476 क्रिस्त शका म्हणसर तांचें आडळटें ह्या संवसारांत आसलेलें कठीण ते मनीस आसले तांकां एक लोंकडाचें म्हळ्यार तितलें हार्ड एंड हार्टाचें ते जेजू क्रिस्ताक कठीण रितीन कुर्तार मारिल्ले रोमान सोजेरांनी तांचे राजाचेर लोकांक कठीण तरेन ते देग दितले शिक्षा दितले देखून तांचे कठीण काळ आसलो। देखून ते एक लोंकडा सारकें घट आसलेलें देखून ते लोंकडाक तो हें करता। ताच्या उपरांत ते राज्य जातात संवसारांत खंयचे राज्य येवना। रोमन साम्राज्य जातात क्रिस्त शका 476 उपरांत थावन सगळ्या संवसाराक रूल करचें तशें ह्या संवसारांत एकच प्रसिद्ध राज्य खंयचें येवना। 11 दिसांनी त्या 7 वर्सांच्या काळार एक राज येतालें तें रोमाघरांचें इल्लें तांचे सकत मिसळून आसतली आनी माती आनी तेजे पांयांचे 10 बोटां आनी ताचे पांय माती आनी लोंकडांत मिसळून आसतली आनी तांचे एक 10 राज्य मेळून एक राज चलयतलें। धार्मीक राज्य आनी राजकीय सामाजीक राज्य मेळून एक राज्य चलयतलें। तांचे भितरच प्रॉब्लेम आसतले तरी ते 7 वर्सांच्या अवधेर ते क्रिस्त विरोधीक ते सपोर्ट करतले आनी तांचे राज्य त्या संदर्भार संवसारांतच प्रसिद्ध जातले आनी क्रिस्त विरोधी तांच्या मुखांतर राज्यभार करतलो म्हणलें अर्थ तो सांगता। आनी ह्या रायाच्या काळार खंयचें ती बोटां आनी ताचे पांय आनी बोटां लोंकाड आनी माती मिसळून आसली ह्या राजाच्या काळार म्हळ्यार संवसाराच्या 11 काळार एक फातर म्हळ्यार एक खडाप खंयतानी एक फातर येतलो आनी त्या पांयांचेर त्या लोंकडाचेर पडतालो
आनी तें पुरो सगळें पीस पीस जावन धूळ जावन उबोन येतलें आनी तें राज सगळ्या संवसारार निरंतर बाळटलें म्हणटा हें जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें राजभार 1000 वर्सां क्रिस्त विरोधाच्या काला नंतर जेजूच जेरुसलेमांत तो राय जावन बसतलो ताचें राज ह्या संवसारांत येतलें आनी तो हांगासर आडवळटे चलयतालो म्हणून तो फातर जावन आसा जेजू क्रिस्त सगळें आदलें भांगार रुपें तांब्याचें आनी लोंकड सगळें नास जातलें आनी कोणीय मनशाचें राज ह्या संवसारांत आसचें ना केवल जेजू क्रिस्ताचें मात्र राज आसतलें आनी न्यायनितीचें धर्माचें युग आसतलें म्हणून हांगासर त्या स्वप्नाचो अर्थ क्रिस्ता पूर्व 597 इस्वेंत दानियल प्रवादी नेबुकदनेझराक पडलेल्या सपनाचो विवर दिता अशें म्हणल्यार आनीक हें घडूं ना हें आनीक घडूंक आनीक वेळ आसा पूण हें घडच्या पयलीं जायत्या 2000-2500 वर्सां सगळें चड पयलें देव ह्या स्वप्ना मुखांतर संवसाराक कळीत करता पूण ते सगळे संगती दांपोवन उरतात कित्याक तेन्ना हाका दानियल प्रवादकी हाच्या विशयांत केदाळा घडतलें म्हणलें गोतासना आनी देव ताका हें पुरा मोर घाल दांपून दवरी म्हणून आमी मुखल्या अध्यायांनी तें वाचता देखून जेजू क्रिस्ताचें राज ह्या संवसाराक येवचें आसा म्हणून 1000 वर्सां आदींच देवान कळीत केलां आनी तें कळीत केलां जाल्यार तें बरयलां जाल्यार तें खंडीत घडतलें देखून आमी त्या क्रिस्ता येण्याक तयार जावंक आसा ताच्या राजांत आमी पळय थंय रावूंक आसा तर आमकांच आमी तयार करूया आनी मुखार हें जावन रायाक सोपन पडल्या उपरांत सादारण 48 वर्सां उपरांत दानियलाक देव दर्शनां दिता ते आमी दानियल प्रवादीचे 7वें अध्याय ते आमी दुसऱ्या येताना डायरेक्ट 7वें आयल्या हाच्या पयलें हाच्या मदें घात थोडीं गणितां आसा दानियलाक शिमाच्या डोलीन घालतात मागीर शद्रक मेशक अबेदनगोक उज्यांत घालतात कित्याक रायाच्या भांगाराच्या मुर्तीक आड पडूं नजो म्हणून अशीं थोडीं गणितां आसात ती आमकां चड इम्पॉर्टंट न्ही आमी वता जेजू क्रिस्ताच्या येण्याच्या तयाराक आमी वता आसतना ताका संबंद जाल्लीं उतरां मात्र आमी काडया हांगासर दानियलाचें एक दर्शन पडटा दानियल प्रवादी 7वें अध्याय 1 म्हणटा बॅबिलोनाच्या राया बेल्शस्सराच्या राजवटकेच्या पयल्या वर्सा म्हळ्यार पयलीं सोपण पडून सादारण तो दळा ह्यो राय नासलो खंयचो नेबुकदनेझर राय नासलो ताजो पूत बेल्शस्सर आसलेलो त्या 48 वर्सां जाल्लीं ताच्या आडवळटेच्या पयल्या वर्सा दानियल आपल्या हांतरुणार आड पडून आसतना ताका एक सोपण पडलें आनी ताच्या तकलेंत दृश्यां दिसलीं ताणें तें सोपण बरयलें ताणें हाचें वर्णन हे परी केलें हांवें दानियलान राती दर्शनांत हें पळयलें अंतराळाचीं 4 वारीं व्हडल्यो समदीर हालयतालीं त्या समदिरांतल्यो 4 व्हड मनजाती भायर सरल्यो एक दुसरे भशेन दिसनासलेली पयल्या मनजात शिवां भशेन दिसताली पूण तिका गिधाचे पाकाटे आसले उपरांत हांव पळयत आसतना तिचे पाकाटे काडले आनी तिका धरणी वयली वयर उबारली आनी मनशा भशेन 2 पांयांनी उबी केली आनी तिका मनशाचें काळीज दिलें उपरांत हांवें आनीक दुसरी मनजात देखली ती आसवेला भशेन आसली तिचें एक भूज वयर आनी तिच्या तोंडांत दांतां भाशेन 3 बरी आसल्यो आनी तिका कोण म्हणटालो ऊट आनी जाय तितलें मांस खा हाचे उपरांत हांव पळयत आसतना वागुटा भाशेन आनीक मनजात म्हाका दिश्टीक पडली तिका फाटीर सुकण्याचे 4 पाकाटे आसले 4 तकल्यो आसल्यो आनी तिका अधिकार दिल्लो हाचे उपरांत रातच्या दर्शनांत हांवें एक 4थी मनजात देखली ती भयानक भिरांकूळ बलिश्ट आसली तिका व्हडले लोंकडाचे दांत आसले सगळें चाबून तो पिठो करताली आनी उरिल्लें तें आपल्या पांयांनी मस्तिताली आपल्या आदल्या मनजाती प्रास ती वेगळी आसली आनी तिका 10 शिंगां आसलीं हांव हीं शिंगां पळयत आसतना हांचे मदें आनीक शिंग एक धाकटुलें शिंग भायर सरता तें म्हाका दिश्टीक पडलें ताका जागो करून दिवच्याक पयले 3 शिंगांक उमटून काडली ह्या शिंगाक मनशांच्या दोळ्या सारके दोळे आसले आनी बडाय उलोवची एक तोंड हांचे हांव पळयत आसतना सिंहासनां एका जाग्यार दवरलीं आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो ताचीं वस्त्रां हिमा बरी धवी आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारके नितळ ताचें सिंहासन एका उज्याच्या आगट्या बरी
आनी ताची चक्रां जळत्या उज्या परी ताच्या मुखार थावन एक उज्याची न्हंय वळटली आनी हजारांचे हजार ताची सेवा करतले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. न्यायसभेन बसका घेतली आनी पुस्तकां उगडली. तेन्ना ते शींग उलयतले आनी बडाशे उतरांच्या आवाजाक लागून हांव पळयत आसलो आनी हांव पळयत आसतना ते मनजातीक जीवशी मारली आनी तिची कूड उज्यांत घालून भस्म केलें म्हणटा. हेर मनजातीची पदवी काडून घेतली आनी नमलेलो काळ वेळ पर्यंत तांकां जिवोंक दिलें. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली. ताची पदवी सासणाची पदवी ती केदींच सोमची ना आनी ताचे राजवटकी केदींच नाश जावचो ना. हांव दानियल म्हज्या मनांत कळवळ्ळो आनी म्हज्या तकलेंतलीं दर्शनां म्हाका थरथरोंक लागलीं. हांव थंय लागीं आसल्या एकल्याशी गेलो आनी ह्या सगळ्याचो अर्थ कितें म्हणून हांवें ताका विचारलें. ताणें म्हाका जाप दिवन ह्या वस्तूंचो अर्थ म्हाका उगडावपाक केलो. हांगासर पळयता जाल्यार दानियल प्रवादी पळयता एक वागूट एक आस्वेल आसता. मागीर पयलें ताच्या दर्शनांत समदिरांत थावन ताका एक पयले शिवा भाशेन एक मनजात येता. ताका पाकाटे आसले. दुसरें एक आस्वेला बरी एक मनजात आसता. ताची एक भोज वयर आनी तोंडांत 3 बरी हाडां आसलेलीं. आनी तिसरी मनजात पळयता ताका एक सुकण्याचे 4 पाकाटे ताका दिल्ल्यो आनी अधिकारी दिल्लो. अशेंत मागीर ताचे उपरांत एक बलिश्ट मनजात पळयता. ताका लोंकडाचे दांत आसले ते साबून पिठो करताले म्हणटा. आनी हें सर सपनां पळयता आनी ताच्या उपरांत अकरेक हें पुरा नाश जातलें आनी एक राज येतलें. जेजू क्रिस्ताच्या राजा विशांत हांगासर बरयलां. कित्याक नव्या वळीन थावन 10 आनी 11 म्हणसर 10 म्हणसर बरयलां. आनी लास्टाक तेन्ना 11वी ओळ म्हणटा शींग उलयतले आनी बडाच्या उतरांच्या आवाजान लागून ताका पळयतलें. हें शींग जावन आसा क्रिस्त विरोधी. त्या वेळार जेजू क्रिस्त ताका आपल्या थोंडाच्या उतरानच ह्या स्वास सोडून ताका नाश करतलो म्हणटा म्हणून आमी मुखार उगडापणांत आमी तें वाचता. हाचो अर्थ आतां कितें सांगता देवदूत? हाचो अर्थ कितें सांगता म्हणल्यार आमी पळया. हांगासर देवदूत ताका अर्थ दिता त्या स्वप्नाचो. व्हड 4 मनजाती म्हणल्यार प्रथवे रूप जातले ते चौगराय. पूण राजपदवी भोव वर्त्या देवाच्या भक्तांक मेळटली आनी ती सदांकाल सासणाच्या सासणाक तांचीच जातली. उपरांत हेर मनजाती प्रास वेगळी आनी भोव भिरांकूळ आसलेले लोंकडाचे दांत आनी पितूळचो दावले आसलेले आनी खावन पिठो करून आनी उरलेले पांयांनी मस्तीतले ते चवथी मनजाती विशीं सारकें समजून घेवंक हांवें सोदलें. तिचे तकलेर आसलेल्या 10 शिंगां विशीं आनी भायर येतले आनीक शिंगां विशीं म्हणजे ज्या शिंगांक जागो दिवंक ती 3 शिंगां पडली आनी जाचेर दोळे आसले आनी बडाय उलोवपी तोंड आसलें आनी जे हेर शिंगां प्रास व्हड आसलें आनी त्या शिंगां विशीं सारकें समजून घेवंक हांवें सोदलें. हांव पळयत आसतना तें शींग भक्तां कडेन झूज करून तांचेर जैत व्हरतलें. पूण जाणटो आयलो ताणें भोववर्त्या देवाच्या भक्तां खातीर न्हीद करून दिली आनी तेन्ना भक्तांनी राज आपणा अधीन करचो वेळ पावलो. तांणी म्हाका अशी जाप दिली. चवथी मनजात म्हणल्यार प्रथवे रूप जातलें तें चवथें राष्ट्र आनी हें राज हेरां परस वेगळें आसतलें. सगळी पृथ्वी तें ग्राशितलें. पांयां तळां आनी मस्तीतलें तिजो पिठो करतलें. हांगा क्रिस्त विरोधी एंटीक्रिस्टा विशांत हें सांगता. 10 शिंगांचो अर्थ असो. ह्या राजाचे तेग राय उब जातले म्हणल्यार 10 जाणां रायां मदें तेग राय उब जातले आनी हांचे उपरांत आनेकलो राय. हो राय पयल्या रायां परस वेगळो आसतलो आनी त्या तेगा रायां सकयल उडयतलो. क्रिस्त विरोधी येता आसतना ते 10 रायांचें एक राज्य आसतलें. तांतल्या 3 रायांक कांटो उडयतलो आनी हो थंय प्रसिद्ध जातलो. भोववर्त्या देवाचेर तो आड उलयतलो. भोववर्त्या देवाचेर देवाच्या भक्तांक सतयतलो म्हळ्यार इस्रायल लोकांक सतयतलो आनी आपुणूच देव म्हणून तो देवाळांत बसतलो.
पवित्र काळ आनी धर्मशास्त्र बदलूंक सोदतालो वय ताचें रूल येतालें धर्मशास्त्र तो थंय बदलिता आनी भक्त ताच्या अधीन जातले म्हळ्यार इस्रायल लोक सकड ताच्या अधीन जातलो 1 काळ 2 काळ आनी अर्द काळ पर्यंत म्हळ्यार 11च्या 3.5 वर्सां 1 काळ म्हळ्यार 1 वर्स 2 काळ म्हळ्यार 2 वर्सां आनी अर्द काळ म्हळ्यार अर्दें वर्स म्हळ्यार 1 2 आनी अर्दें म्हणटना 3.5 वर्सां 11ची 3.5 वर्सां तो सगळ्या इस्रायलांत आनी संवसारांत तो राज्यभार करतालो आनी जायते अन्याय करतालो उपरांत न्यायसभा बसका घेतली ताची राजपदवी काडून घेतली आनी सत्यानाश जातलो जांचें निसांतान जातलें रायपण आनी पदवी आकाशा पंदल्या सगळ्या राज्याचें व्हडपण बोवरत्या देवाच्या भक्ताचें परजेक मेळटलें बोवरत्या देवाची पदवी सासणाची पदवी सगळीं साम्राज्यां त्याची सेवा करतली आनी ताचें आयकतले म्हळ्यार हांगासर जेजू क्रिस्ताचें 1000 वर्साचें आडळतें ह्या संवसारांत देवाच्या विशयांत आनी जेजू म्हणटा विस्वासी चक्रा 10 गांवांचेर तूं राज करतले म्हणून त्या नाणयाच्या वापरांत जेजू म्हणटा तशें जाल्यार क्रिस्त सांगता कोण वावुरतागी तांकां क्रिस्ताच्या राज्यांत वय ताका राजपणाचे अधिकार मेळटलो राज्याचेर तो अधिकार चलयतलो म्हणटा कित्याक हांगासर क्रिस्त विरोधीक नाश करतले आनी सर्गींचे एक सदांच बाळचें तसलें राज येतलें म्हणून ह्या स्वप्नाचो अर्थ अशें ते बंद जाती म्हणल्यार हांगासर आमी पिक्चर पळयता फर्स्ट पिक्चरांत आमी पळयता जाल्यार हांगासर नेबुकदनेझर रायाचें आडळतें ताच्या उपरांत मेदे पर्शियाचें आडळतें ताच्या उपरांत ग्रीक रायाचें आडळतें आनी रोमनाचें आडळतें आनी अकरेक माती आनी लोंकाड मिसळिल्ले पांय म्हणल्यार 11च्या दिसांनी 10 राजयूप जातले आनी ताका एक धार्मीक सपोर्ट आसतलो हें हांचे भितर केदारल्यार दगड जातलें पूण ते मागीर जेजू क्रिस्त हें सकट नाश करून ताचें राज स्थापन करतलो हांगा ताका दिला बाबेल साम्राज्य म्हणून नेबुकदनेझर हांगासर ताची कितलीं वर्सां 65 इयर्स ताणें आडळते गेलें सेकंड सिल्वर म्हणल्यार मेदे आनी फार्सीचें साम्राज्य राय दारवेश आनी राय कोरेश हांचें राज्य जावन आसलेलें तें 208 वर्सां ताणें राज्यभार केलें आनी तिसरें जावन आसा तांब्याचें ग्रीक साम्राज्य अलेक्झांडर राय आसता केवल 7 वर्सां मात्र तो आडळचो चलयता ताचे उपरांत पांय जावन आसा तें रोम साम्राज्य ते सादारण 458 वर्सां तेणी राज चलयता मागीर हांगा दानियल 7व्या अध्यायांत दानियलाक केन्ना सोपण पडटा हांगासर एक शिव दिसता ताका 2 पाकाटे आसले हें जावन आसा हें बाबेल राज्य परतन बाबेल राज्य हांगा ताका कांड उडयतले ताच्या उपरांत मेद्या फार्शी येतलो हांगा एक भूज उंच आसा म्हळ्यार हे मेद्या इल्ले वीक आसले पार्शी आसले स्ट्रॉंग आसले हांचे भितर 2 राय मेळोन हें करतात देखून एकलो इल्लो स्ट्रॉंग आसलो एकलो इल्लो वीक आसलो तांकां 3 राय कठीण विरोध आसले बाबेल लिबिया आनी इजिप्त हे 3 राष्ट्र तांकां केदाळे उपद्रवताले तरी हांगा 3 बोरी हाडां तो चाबून घेवन आसा म्हळ्यार हांकां त्यो मेद्या पारशी राय हांकां कंट्रोल करिना नासलो कितले उपद्रव दिल्यार ह्या 3 रायांक तांकां तो कंट्रोल करिना नासलो मागीर चवथें जावन आसा एक चिताल ह्या कितें म्हणटा आमी एक मनजात ताका 4 पाकाटे आसले 4 पाकाटे म्हणल्यार ग्रीक साम्राज्य अलेक्झांडराचे अलेक्झांडराच्या काला नंतर ताचे 4 पूत तो 7 वर्सां मात्र आडळता चलयता ताचे 4 पूत राज्यभार चलयतात कसंदर लुसमॅक्स सेलुकास आनी तलेमे म्हणून हे 4 राज्यां मॅसिडोनिया तिरेस सिरिया आनी इजिप्त ह्या 4 राज्यांचेर हे राज चलयतात पूण पयलेंचे इतले स्ट्रॉंग आसना तांचे भितरच जायते घुसपड गोंदळ आसता ते एकामेकाक साबण पडटाले मागीर 11च्या दिसांनी हांगा रोमन साम्राज्य म्हणटात रोमन साम्राज्य हें हांगासर पांय पळयता लोंकडाचे पांय तशेंच हांगा एक रोमन साम्राज्य येतलें त्या टायमार एक 10 सिंगाचें एक हें येतालें राज्य येतलें हें पांय म्हणटा 10 शिंगां म्हणल्यार 10 पांयांची 10 बोटां म्हणून तांचे मदें 3 अस्कत आसतात एक ल्हानशें एक शींग वयर येतलें हें शींग घेवन ह्या सांगातांतले 3 शिंगांक ते कांड उडयतलें आनी हें शींग बळोवन जातलें सगळ्यांनी तेजें राज चलयतलें आनी सगळ्या संवसारार आपूण राय जावन क्रिस्त विरोधी जावन तो आडळले चलयतालो ह्या स्वप्नाचो अर्थ
हांगासर बरोवन आसा. देखून हेंचो स्वप्नान हाच्या विशयांत चडटी केल्ली माहीत हाच्या स्वप्नाचो अर्थ देव कोण कोण येताले म्हणल्या विशयांत देव दानियेलाक 7व्या अध्यायांत हांगा कळीत करता. मागीर आमी मुखार वशा 8वें अध्याय. 8व्या अध्यायांत परत्यान 2 वर्सां उपरांत हें स्वप्न पडोवन परत्यान 2 वर्सां उपरांत प्रवादी दानियेलाक आनीक स्वप्न पडटा. बेल्तेशरायाच्या 3ऱ्या वर्सा, तें पडिल्लें पयल्या वर्सा, बेल्तेशरायाचे राजवटकेच्या 3ऱ्या वर्सा हांवें दानियेलान एक दर्शन देखलें. हांवें देखलें त्या दर्शनांत हांव एलम प्रांताचे राजधानी सुसांत उलय न्हंयच्या तडीर आसलो. हांवें दोळे उबारून पळयले आनी न्हंयचे तडीर उबो आसलो एक मेंढरो म्हाका दिसलो. ताका 2 शिंगां आसलीं, दोनूय शिंगां लांब आसलीं आनी चड लांब शिंग ताचे प्रास मोठव्या शिंगां उपरांत आयिल्लें. मेंढरो अस्तंतेच्या वाटेन, उत्तरेचे वाटेन आनी दक्षिणेचे वाटेन हांणटालो तें हांवें पळयलें. आनी खंयचेच मंदाचितान ताचे मुखार रावूंक जालें ना आनी ताचे पदव्यांतलो आपणाक वाटावंक कोण सकलो ना. आपणाक राय तशें तो करतलो आनी तो बलिश्ट जालो. हांव पळयत आसतना धरणीर आपड नासतना सगळी पृथ्वी उतरोवन येतालो एक बोकडो म्हाका दिश्टी पडलो. ह्या बोकडाक आपल्या दोळ्यां मदें एक शींग आसलें. हो बोकडो हांवें न्हंयचे तडीर उबो आसलेलो तें पळयल्लो आनी आपले भिरांकूळ सक्तीन ताच्या आंगार पडोवंक धांवून आयलो. तो त्या मेंढराशी पावलो तें हांवें पळयलें. मेंढराचेर व्हड क्रोधान भरोवन तो ताच्या आंगार पडलो आनी ताची शिंगां ताणें मोडलीं. ताका आड रावूंक मेंढराक सकत नासली. ताणें मेंढराक धरणीर शेवटिलो आनी पांयां थळा मस्तिलो. मेंढराक ताच्या पदव्यांतलो निवारतलो कोणच नासलो. उपरांत त्या बोकडाची सकत चडात आयली पूण आपले सक्तेच्या शिखरार तो पावलो तेन्ना व्हडलें शिंग मोडून पडलें आनी ताच्या जाग्यार अंतराळाच्या 4 दिसांच्या वाटेन 4 शिंगां पडलीं. हांचे पैकी एकांतलें आनीक ल्हानशें शिंग भायर सरलें आनी तें दक्षिणेच्या वाटेन, उदेंतीच्या वाटेन, सुंदर देशाच्या वाटेन ओडून भोव चड व्हड जालें. हांगासर सुंदर देश म्हळ्यार इस्रायला विशयांत हांगा बरोवन आसा. मागीर दावीवळ सांगता सर्गीच्या दळबारांक आनी नेकेत्रांक सकला घालून ताणें तांकां आपल्या पांयां तळा मस्तिलीं. दळबाराच्या फुडारा विरोध पर्यंत तो गर्भान चल्लें. ताणें दिसपट्टी होम बलयो ताका मेळनाशी केली आनी ताच्या पवित्र स्थानाची देसवाट केली आनी दळबाराचोय विबाड केलो. होम बलयो जाग्यार ताणें खोटेपण घालें. सत धरणीर शेवटिलें. आपल्या हातीन घेतिल्ल्या सगळ्या कार्यांनी शिंग जैतेवंत जालें. एक देवदूत उलयतालो तें हांवें आयकलें आनी दुसऱ्या एका देवदूतान उलयतल्याक म्हणलें दिसपट्टे होम बलयो विशीं, भिरांकूळ खोटेपणा विशीं, पवित्र स्नान आनी दळबार पांयां तळा मस्तिल्ल्या विशीं दिश्टीक पडिल्लें दर्शन कितलो काळ पर्यंत आसतलें. ताणें म्हाका जाप दिली 2300 सांजो आनी सकाळीं पर्यंत. अशें उपरांत पवित्र स्नानाचें हक्कां परतून मेळटलीं म्हणटा. हांगासर 2300 सांजे म्हळ्यार 2300 दीस म्हळ्यार 3.5 वर्सांचें लेख आमी घालयत. हांव दानियल हें दर्शन पळोवन तांचो अर्थ समजून घेवंक सोदतालो तेन्ना अवचित मनशा रुपाचो कोण एकलो म्हजे मुखार उबो आसलेलो म्हाका दिश्टी पडलो आनी उलाय न्हंयचेर म्हाका एक मनशाचो ताळो आयकलो. गाब्रियल दर्शनाचो अर्थ सांग. तो हांव उबो आसलो थंय आयलो आनी लागीं सरलो तेन्ना हांव भियेलो आनी धरणीर सरपडलो. ताणें म्हाका म्हणलें मनशा पुता हें दर्शन अंतीम काळा विशीं म्हणून समजून घे. म्हळ्यार एंड टायमार हें घडतलें म्हणून समजून घे म्हणटा. तो म्हजे कडेन उलयता आसतना म्हाका झींट मारली आनी हांव वमतोच धरणीर शेवटालो तेन्ना ताणें म्हाका आपडलो आनी म्हाका म्हज्या पांयाचेर उबो केलो. ताणें म्हाका म्हणलें क्रोधाच्या काळार घडचें आसा तें हांव तुका सांगता कित्याक दर्शन नेमलेल्या अंतीम काळा संबंदीत तुवें पळयल्लो 2 शिंगांचो मेंढरो म्हळ्यार मेदियाचे आनी पर्शियाचे राय म्हणून तेंचो स्वप्न परत्यान पडटा आनी त्या स्वप्नाचो अर्थ देवदूत हांगासर दानियेलाक कळीत करता. बोकडो म्हळ्यार ग्रीसाचो राय. 2 दोळ्यां मदलें व्हडलें शिंग म्हळ्यार पयलो राय. हें शिंग मेंढरो आनी ताच्या जाग्यार 4 शिंगां फुटलीं हाचो अर्थ असो आसा ताच्या राष्ट्रांतलीं 4 राजां उब जातलीं. म्हळ्यार हांगासर अलेक्झांडर रायाचे 4 पूत उठतले हाचो अर्थ आसा ताच्या राष्ट्रांतलीं 4 राजां उब जातलीं. पूण हांकां ताका आसली तितली पदवी आसची ना. तांचे राजवटकेच्या अंतीम दिसांनी
तांच्या अपराधांचो माप भरतत एक राय उपजतलो निष्ठूर चेहराचो आनी नाडबुदीचो ताची पदवी वाडत वेतली भिरांकूळ नासाचें कारांटो जातलो आपण्या हाती घेतिल्ल्या कार्यांनी तो जैतेवंत जातलो बळवंताचो तो नाच करतलो आनी पवित्र जणांच्या राष्ट्राचो म्हळ्यार इस्रायलाचो तो आपल्या कुयुक्तांनी कपटपण आपल्या हाताखाल सुपळ करतलो काळजान गर्विश्ट तो जातलो आनी अशानाक जायत्यांचो नाश करतलो अधिपतीच्या अधिपती विरोध तो उठ्ठलो पूण खंयच्याच मनसाचो हात लागनासतना ताचो नाश जातलो तुका उगडापे केलां तें सांजेचें आनी सकाळचें दर्शन खरें पूण तें दर्शन गुपीत सांबाळूंक जाय कित्याक तें जायत्या काळा उपरांत येतल्या दिसांक संबंदीत तेन्ना हांव दानियल सगळोच गळोन गेलो आनी थोडे दीस पिडेस्त जालो उपरांत हांव उठलो आनी परत्यान रायाचे सेवेक लागलो पूण दर्शना वरवीं हांव आकांतलो आनी ताचो अर्थ म्हाका समजूंक ना म्हणटा हांगासर आमी तिसरें पिक्चर पळोवचें जाल्यार हांगासर आसा दानियल प्रवादी पळयल्ले दोन हांगा एक मेंढरो म्हणटा रॅम म्हणटा ताजी एक शिंग व्हड आसलें एक शिंग ल्हान आसलें ताच्या उपरांत ग्रीक राय येता ताच्या उपरांत रोमन सोल्जर येतात ताच्या उपरांत अकरेक क्रिस्त विरोधीचे राज आसतले हांगासर आनी अकरेक जेजूचें 1000 वर्सांचें राज हांगासर आसतलें म्हणून आमी हांगासर पळयत कित्याक म्हणल्यार आमी तें पयलें पळयलें पिक्चर हांगासर आसा हें मेंढरो म्हणल्यार एक शिंग लांब एक शिंग मोटवें ते जावन आसात ग्रीक साम्राज्य ताच्या उपरांत अलेक्झांडराचें राज आनी अकरेक क्रिस्त विरोधीचे राया विशयांत राजा विशयांत तो कितें करतलो त्या वेदीक ह्या इस्रायल लोकांचेर तो तेजे आडळत चलयतलो तांकां कठीण रितीन चलयतलो हें सकट सांगती क्रिस्त येवच्या आदींच सादारण 500 वर्सां आदीं देवान आपल्या लोकांक म्हणल्यार दानियेला मुखांतर तें कळीत केलां पूण येदोळ म्हणसर तें सगळं सांगती गुपीत आसलेल्यो पूण काळ वेता वेता आसतना एक एक राज्यां कितें तें बरयलां गी ती राज्यां येता आसतना लोकांक ताच्या विशयांत बायबलाच्या विशयांत कळीत जालें आनी एक एक गूट उगडापे जायतेले देखून हे सर सांगती देवान आदींच कळयलात की जेजू क्रिस्ताचें राज अजुनूय येवना पूण 1000 वर्सां आदींच देवान तें कळीत केलां आनी ताचो अर्थ ताका सांगला पूण तें गुपीत दवरून न्हू तें मोर घालून दवरी कित्याक जायतो काळ आसा थंय येवंक म्हणून दानियल प्रवादीक देव कळयता आनी मुखार आमी वता आसतना अकरेच्या दिसांनी दानियल प्रवादीच्या 9 तितून कितलीं वर्सां ताजें राज क्रिस्त येवंक कितलीं वर्सां लागतात कितले वर्सां उपरांत क्रिस्त विरोधी येता आनी कितल्या वर्सां उपरांत जेजू क्रिस्ताचें आडवळतें हें सक्कड आमी 9व्या अध्यायांत पळया कित्याक हातूं 9 वर्सां सांत ह्या 9 चॅप्टरांत कंप्लिटली जेजू क्रिस्ताचें आडळतें क्रिस्त विरोधीचो आडळतें हांगा कंप्लीट बरोवन आसा देखून आमी मुखल्या एपिसोडांत हें पळया येदोळ म्हणसर तुमी तें चीत दिवन जायतें वाचूंक पडलें तरी तुमी चीत दिवन आयकल्याक तुमकां देव बरें करूं थँक्यू